कोलवाळे बिनानी कडेन मंगळारा राती स्क्रॅप यार्डाक उजो लागलो. या स्क्रॅप यार्डात प्लास्टिक आणि थर्माकोल आशिल्ल्यान उजो रोखडोच पातळ्ळो आणि सगळे स्क्रॅप यार्ड उज्याचे बकीत पडले. म्हापशे उजो पालोवपी दळाच्या 2 गाड्यांनी उजो आटपा हाडलो. या उज्यांत स्क्रॅपवाल्यांचे लाखभर रुपयांचे लुकसाण जाल्ल्याचो अदमास आसा. उधर सोया था घर में तो आदमी जाके बुलाया उधर बगल वाला वाला जला के उधर आग लगा हुआ है। बस उसके बाद यहाँ तो जल रहा था। वो थर्माकोल जलाया था, संतोष थर्माकोल जलाया था। 8 बजे जलाया था वो जला के चले गया तो उसकी वजह से आग लग गया। आपको कितना नुकसान हुआ? मेरा 1.5 लाख का नुकसान हुआ सर। उज्याचे कारण खंय नेमके कितें तें कळूंक ना. आमकां कंट्रोलांतल्यान 12:09 आमकां स्क्रॅपाक उजो लागलो कोलवाळे बिनानी कडेन म्हणून आमकां कॉल आयले. आमी इमिडिएटली टर्नआउट करून गाडी हांगा येयले जाल्यार स्क्रॅपाक उजो लागलो. आमी आमची गाडी एक गाडी यूज केली. त्याच्या उपरांत आमी उजो पालवना अशें दिसता म्हणून दुसरी गाडी टर्नआउट केली आनी आमी फायर एक्सटिंग्विश केला आनी लॉस एप्रॉक्सिमेटली 80,000 to 90,000 जातले. हांव ओनरा कडेन डिटेल मागतलो तेच्या कडेन. एकच ते फक्त पार्टिशन केल्लेलें आहा सेपरेट प्लास्टीक आनी कितें लोखणाचे सेपरेट केलेले आनी थर्माकोल. उजो काय लागला? उजो ते कितें अजून कळोंक ना. हांव तेंच्या कडेन डिस्कस करतलो नाल्यार पुलीस लेटर करून तेंच्या कडल्यान डिटेल मागतलो उजेचे कारण. पुटंडा खातीर म्हापशेच्यान श्याम सुंदर फडते. गोंयभर शिगम्याचो सीझन सुरू. गांवागांवांनी रोमटा मेळ, शारांनी शिगम्याचो उत्सव आणि चित्ररथांच्यो मिरवणुको. देवाक नाल दवरून नमन घालून ढोल ताशांचो आवाज घुमपाक लागला. मंगळारा फोंड्या जाल्ल्या शिगमोत्सवाची कांय खिण चित्रां. शिगमो म्हणजे लोकोत्सव. शिशीर ऋतू सोंपता आणि वसंत ऋतूचे आगमन जाता. हे वसंत ऋतूचे चाहूल सगळ्या लोकांक कळची. कारण वसंत ऋतूचे आगमन म्हणजे त्या वेळार फळां फुलांनी सगळी वसुंधरा बहरलेली आसता. अशे वेळार देव देवतांचें दर्शन घेवप आनी देव देवतांक आपल्यान जी कला आसा ती कला देव देवतां मुखार दवरप हो ह्या जो भोवतेक उद्देश आसतलो. कला म्हणटा ताका कोड ऑफ कंडक्ट बी कांय लागना. फक्त कितें आसा इलेक्शनाचो माहोल आशिल्लो. इलेक्शनाचो सगळ्याक प्रसार हें चल्लेलें. ताजे खातीर जे राजकीय कोण हातूंत पार्टिसिपेट जावपाचे ते ह्या कले पासून वंचीत उरल्या. पूण अदरवायज जी कला जाणी गुणदर्शन किंवा कलादर्शन म्हणटा तातूंत म्हाका दिसता कसलोच फरक जाणवना. कारण जशी पयली कला चलताली, जशे पयले शिगमोत्सव चलतालो, फाटल्या 4 वर्सांक जसो आशिल्लो तसोच आजून शिगमोत्सव चलता.
हे बुलेटिन हांगाच सोंपता. ह्यो खबरो तुमकां prudentmedia.in वेबसायटीर लायव्ह पळोवंक मेळटात. नमस्कार.